हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर फादर बिस्मार्काक हो जग सोडून गेल्ल्याक परवा 10 वर्सां जाता। फादर बिस्मार्क आमचो गोंयचो एक बरो नामांकीत एक्टिविस्ट। फादर बिस्मार्कान हे गोंय वाचोवपाक खूब प्रयत्न केलो। हे जे कोण तेच्या फाटल्यान लागलेले तांकां खबर आसलें तेचो हो प्रयत्न आनीक जर फुडें गेलो जाल्यार तांकां जाय तें करपाक मेळचें ना म्हणून तेचो घात घेतलो। आनी जेणे कोणी तेचो घात घेतलो ताका पुलीस धरपाक अपयशी ठरले। आजून मेरेन फादर बिस्मार्काचो मास्टर मायंड कोण तो कळोंक ना। फादर बिस्मार्क खरोच एक बरो मनीस आसलो जेका ह्या मायभुमीचो खूब मोग आसलो आनी तेणें आमकां पयलींच सांगलेलें आयज कितें जाता न्हू तें पयलींच सांगलेलें। हांव एक बारीकशी कविता बरयल्या ती तुमकां वाचून दाखयता। हे 2 शब्द म्हाजे फादर बिस्मार्का खातीर। कवितेचें नांव जावन आसा फादर बिस्मार्क। हेच्या पयलीं एक बरयल्ली हांवें, ही दुसरी कविता फादर बिस्मार्काचेर बरयल्या। फादर बिस्मार्क तुका वचोन 10 वर्सां जालीं। फादर बिस्मार्क तुका वचोन 10 वर्सां जालीं। तूं आमकां सांगतालो तीच गजाल आयज गोंयची जाली। तूं आमकां सांगतालो तीच गजाल आयज गोंयची जाली। ह्या राजकारण्यांनी गोंयची जमीन खाली। ह्या राजकारण्यांनी गोंयची जमीन खाली। पयशा खातीर मायग्रंट बिल्डर लॉबीक दिली। पयशा खातीर मायग्रंट बिल्डर लॉबीक दिली। दोळे धापून कन्वर्जनां केली। दोळे धापून कन्वर्जनां केली। फादर बिस्मार्क तूं ही भविश्यवाणी पयलींच केली। तूं ही भविश्यवाणी पयलींच केली। तुका वचोन आयज 10 वर्सां जालीं। तुका वचोन आयज 10 वर्सां जालीं। फादर बिस्मार्क जेन्ना जेन्ना शेतां पुरता तुजो उगडास येता। फादर बिस्मार्क जेन्ना शेतां पुरता तेन्ना तुजो उगडास येता। जेन्ना जेन्ना डोंगर कापता तुजो उगडास येता। जेन्ना जेन्ना कन्वर्जनां जाता तुजो उगडास येता। जेन्ना जेन्ना रानां काबार जाता तुजो उगडास येता। गिटार वाजोवन तूं म्हणटालो ते शब्द आयकोंक येता। गिटार वाजोवन तूं म्हणटालो ते शब्द आयकोंक येता। फादर बिस्मार्क तूं खरो पूत ह्या मातयेचो। फादर बिस्मार्क तूं खरो पूत ह्या मातयेचो। खूब मोग आसलो तुका ह्या मायभुमीचो। हुस्को आसलो तुका फुडल्या पिळगेचो म्हणून तूं झगडटालो। विचार करिनासतना आपल्या जिवाचो म्हणून तूं झगडटालो। विचार करिनासतना आपल्या जिवाचो। काळान तुजेर घालो घातलो। नरभक्षांनी तुजो जीव घेतलो। तांकां खबर आसलें तूं केन्ना फाटीं सरपाक नासलो म्हणून तांकां तुजो कांटो काडपाचो आसलो। तूं आसलो जाल्यार आयज इतको प्रकार घडपाक नासलो। खरेंच तूं आमकां आयज जावो आसलो। फादर बिस्मार्क खरेंच तूं आयज आमकां जावो आसलो। फादर बिस्मार्क आयज सुद्दां तुजो लोक उगडास काडटा। फादर बिस्मार्क आयज सुद्दां तुजो लोक उगडास काडटा। जेन्ना जेन्ना प्रोटेस्ट जाता तेन्ना तुजें नांव काडटा। जेन्ना जेन्ना प्रोटेस्ट जाता तुजें नांव काडटा। तूं वचोन सुद्दां अशें दिसता तूं आमच्या वांगडा प्रोटेस्टाक उबो आसता। आयज तूं ना, तूं वचोन सुद्दां आमकां दिसता तूं आमच्या वांगडा प्रोटेस्टाक उबो आसता। तूं आमकां मार्गदर्शन दीत आसता। फादर बिस्मार्क तूं आमकां मार्गदर्शन दीत आसता। फादर खरेंच तुजे विचार बरे आसले। फादर बिस्मार्क खरेंच तुजे विचार बरे आसले। हें माणकुलें गोंय तुका सांबाळूंक जाय आसलें। स्वताच्या स्वार्था खातीर न्हू, तुका हें गोंय फुडले पिळगेक दवरपाचें आसलें। तुका हें गोंय फुडले पिळगेक दवरपाचें आसलें। पूण देवाचे विचार दुसरेच आसले। पूण देवाचे विचार दुसरेच आसले। फादर आयज खूब एक्टिविस्ट हे गोंय वाचोवपाक झगडटा। फादर आयज खूब एक्टिविस्ट हे गोंय वाचोवपाक झगडटा। तुका ते आपलो आदर्श समजता। फादर बिस्मार्क तुका ते आपलो आदर्श समजता। तुजे विचार फुडें व्हरपाक सोदता। तुजे विचार फुडें व्हरपाक सोदता। तूं जें कितें करतालो तें करपाक सोदता म्हणून ते आयज सुद्दां तुजो उगडास काडटा। म्हणून ते आयज सुद्दां तुजो उगडास काडटा। तूं खंयसरूय आसूं तुज्या आत्म्याक शांती दिवं म्हणून आमी मागता। तुज्या आत्म्याक देव शांती दिवं म्हणून आमी मागता। फादर बिस्मार्क तूं हे गोंयांक जें कितें केलें, खूब कमी टायम मेळ्ळो तुका, काळान घालो घातलो, तूं आयज देवागेर गेलो, पूण तूं जें कितें केल्लें तें फुडें व्हरपाचें आयज एक्टिविस्टांनी काम हातीन घेतलेलें आसा। फादर बिस्मार्क तुज्या ह्या कार्या बद्दल आमी तुका नमन करता।